नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। जशें आमी तुमकां ह्या पयलीं सांगिल्लें की आमी दर सप्तकांत एक एडिटोरियल करतले। त्या सप्तकांतले ज्यो कांय म्हत्वाच्यो घडामोडी आसा ताचेर भाश्य करपी हें एडिटोरियल आसतलें। आयज आमी एक अशेंच एडिटोरियल घेवन आयला जें गोंयच्या भवितव्याक, गोंयच्या जनतेच्या भवितव्या कडेन निगडीत आसा, तांकां लागू पडपी आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, सध्या कोड्रा फोंड्या हांगा ज्या पद्दतीन IITक विरोध वाडपाक लागला ती परिस्थिती पळयली जाल्यार ह्या पयलीं काणकोण म्हणजे लोलयां, माश्यां आनी उपरांत शिळ मेळावली हांगा जे जाल्ले विरोध ताची आमकां परत एकदां याद येवपाक लागली। लोक राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध करता अशें एक सादारण तक्रार आसता। लोक राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध कित्याक करता? एकूणच सगळ्या मोठ्या प्रोजेक्टांक गोंयकार विरोध कित्याक करपाक लागल्या हाजो विचार कोणें केला काय कितें? जेन्ना अशे प्रोजेक्ट येता तेन्ना सरकार हे थळाव्या लोकांचो विचार कितलो करता ह्या विशीं आतां लोकांच्या मनांत खरोच दुबाव आसा। थळावे जेन्ना आमी लोक म्हणटा तेन्ना ते गांव, ते लोक, ती लोकवस्ती आनी तांच्या मुखार ह्या प्रोजेक्टाक लागून निर्माण जावपी आव्हानां ह्या सगळ्याचो विचार आसता। आनी एकूण सरकाराची कार्यपद्दती जर पळयली जाल्यार म्हाका दिसना की सरकार ह्या विशयाचेर कितलो गंभीर आसा काय कितें। जेन्ना कोडार हांगा म्हणजे कोड्रा हांगा जेन्ना जमीन थंय घेवपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केली तेन्ना सगळ्यांत पयलीं तांणी कन्सेंट घेतलो तो स्थानीक कम्युनिटीचो। कम्युनिटीन तांकां पत्रय दिलें कन्सेंटाचें। आतां कम्युनिटीन जेन्ना पत्र दिलें तेन्ना तें पत्र थळाव्या लोकांक म्हणजे आपले जे गांवचे लोक आसा तांकां विश्वासान घेवन तें पत्र दिवपाक जाय आशिल्लें। लोक म्हणटा खुबशे जाण जे थंयचे ST बांधव आसा, खास करून आमचे आदिवासी बांधव जे थंयच्या पिका पाण्याचेर मिरसांग म्हणा, चिबडां म्हणा किंवा फुलां जे ते उत्पन्न करता, तवशीं हाचेर जगपी कितलेशेच संख्येन थंय लोक आसा, कितलेशेच गांव त्या उत्पन्नाचेर जगता। तांचो खंय तरी विचार जावपाक जाय आशिल्लो। तांकां खंय तरी थळावे कम्युनिटीन विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लें की बाबा असो एक प्रोजेक्ट जो आमच्या समाज जिवनाचेर, जे आमच्या दैनंदीन जिवनाचेर परिणाम करतलो असो एक प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येवपाचो आसा। तेन्ना तुमची मतां कितें? तुमी तांकां समजावन सांगपाकय शकताले की बाबा हो प्रोजेक्ट जर आयलो जाल्यार हे फायदे हे गोंयाक आनी आमकां थळाव्या लोकांक जावपाक शकता। लोकांक कांयच खबर ना। लोक म्हणटा जेन्ना मापपाक लागले, मेजपाक लागले जागा, रस्त्यांचे मापां काडपाक लागले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा कितें तरी येवपाचें आसा काय कितें। आनी मागीर जेन्ना लोकांक कळ्ळें की हांगा IIT प्रोजेक्ट सरकार हाडपाक पळयता तेन्ना विरोध सुरू जालो। आतां अशी परिस्थिती आसा तो विरोध दर दिसा वाडत आसा। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल म्हणलां की राष्ट्रीय प्रकल्पांक विरोध जावपाक जायना आनी हे प्रोजेक्ट हे राष्ट्र हिताच्या दृश्टीन आसता तेन्ना लोकांनी समजून घेवपाक जाय आनी ताका पाठिंबो दिवपाक जाय। गजाल खरी, पूण हे प्रोजेक्ट आयले उपरांत लोकांचो फायदो कितें? हे प्रोजेक्ट थळाव्या लोकांक खंयच्या दृश्टीन फायद्याचें आसा हें खंय तरी लोकांक पयलीं कळपाक जाय आशिल्लें, लोकांक खबर आसपाक जाय। आतां एक काल जेन्ना आमी लोकांची रिएक्शनां पळयताले, लोकांच्यो प्रतिक्रिया पळयताले तेन्ना त्या लोकांचें म्हणणें अशें की हो जो प्रोजेक्ट येता थंय आमकां नोकरी मेळच्योच ना। कारण ह्या पयलींचो अनुभव असो आसा, एअरपोर्ट घेया मोपाचो, नाजाल्यार बाकीच्यो ज्यो राष्ट्रीय संस्था हांगा ज्यो उब्यो जाल्या त्यो पळया, रेल्वे पळया, पोस्ट पळया, NIO पळया, ICAR पळया, गोंयकार कितले आसा? गोंयकार आतांच्या बोटार मेजपा इतलेच आसा। सगळ्या नोकऱ्यो हे सगळे गोंया भायले लोक घेवन गेले। गोंयकार फक्त पुसपाचें, झाडपाचें, वॉचमॅन किंवा आनी कितें इतली असलीच बारीक सारीक कामां करत उरले। नोकऱ्यो, म्हत्वाच्यो नोकऱ्यो सगळ्यो आजय पोस्टांत हे गोंया भायल्यांचेच रिक्रुटमेंट जाता। रेल्वेन गोंया भायल्याचेच रिक्रुटमेंट जाता। रेल्वे खातीर, कोंकण रेल्वे खातीर खास करून गोंयकारांनी खूब त्याग केला। ह्या त्यागाची भरपाई कितें? लोकांक तातूंतल्यान कितें मेळ्ळें? आनी जे प्रोजेक्ट जाले तातूंत लोकांक कितें मेळटा? आतां एक उदाहरण सांगपाचें जाल्यार
ह्या प्रोजेक्ट म्हणजे हांगा कोड्रा ज्या जाग्यार हो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा थंयच्यान हार्डली 5 किलोमीटर सुद्दां ना हो एक MRF मद्रास रबर फॅक्टरीचो प्रोजेक्ट आसा जो टायर तयार करता. जेन्ना हो प्रोजेक्ट आयिल्लो तेन्ना एक अशी समजूत आशिल्ली की गोंयकारांक आनी खास करून थळाव्या लोकांक थंय जॉब मेळटले, थंय नोकऱ्यो मेळटल्यो. त्यो मेळ्ळ्यो काय कितें? सुरवातीच्या काळांत कांय थोडेशे जाणांक नोकरी आशिल्ल्यो गोंयकारांक. आज थंय परिस्थिती कितें आसा? थंय गोंयकार कितले उरल्या? जे कोण रिटायर आशिल्ले ते रिटायर जावन गेल्या उपरांत जो नवो स्टाफ आयला तो गोंया भायलोच आसा चडसो. थळावो तर नाच ना, तांकां थंय कांय कसलेच थंय स्थान उरिल्लें ना. सकयल तेकून जे कोड्राच एक प्रोजेक्ट आसा आमचो वॉटर प्युरिफिकेशन प्रोजेक्ट जो फोंड्या तिसवाडी अशें हांकां सगळ्यांक उदकाची पुरवण करता. ओपा वॉटर वर्क्स हाजे अंडर. त्या प्रोजेक्टान लोकांचें म्हणणें की आमकां थंय कांयच ना. ज्यो नव्यो नोकऱ्यो तयार जाता, जे जॉब तयार जाता ते सगळे भायले गांवां भायले लोक घेवन चल्ले. आमकां गांव म्हणून जे आमी सॅक्रिफायस करता ताचें आमकां कांयच ना. सो ह्या प्रोजेक्टान तरी तुमी आमकां कितें दितले? आनी सरकार एखादे मोठ्या प्रोजेक्टाक जेन्ना इतली मोठ्या प्रमाणात जागा लागता तेन्ना अशे निसर्गरम्य आनी जे जे पट्टे हरीत पट्टे आमी जांकां म्हणटा, ग्रीन जांकां पट्टे म्हणटा, थंयच कित्याक सरकाराची नजर वता आनी थंयच कित्याक सरकार हे अशे प्रोजेक्ट उबे करपाक पळयता? काल कोणें तरी सांगलें की आमचे शिरोडेचे आमदार आनी मंत्री तांणी तांचे कडेन खुबशी जागा आसा, तांणी ती जागा दिवची. कारण जर शिरोड्यान शिक्षणीक हब जावपाक जाय अशें जर तांकां दिसता जाल्यार ताणें आपली जागा दिवची आनी थंय हो प्रोजेक्ट उबो करचो. सुभाष शिरोडकर हे हांचे त्या विशींचें मत कितें आसा हें लोकांनी जाणून घेवपाचें आतां हें जाल्या, वेळ आयल्या. ते म्हणटा, काल आमी तांची रिएक्शनां पळयताले, कांय जाणांनी खूब कडक अशी रिएक्शनां दिल्या. आमचेर कित्याक? कारण मतदारसंघ तो येता, शिरोडे मतदारसंघात कोड्रा गांव येता. सो तांची रिएक्शन तशें कडक आसा. हो विशय कोणाचेर टिका टिप्पणी करपाचो ना. हो विशय प्रामुख्यान थळाव्याचें कितें जातलें, तांचें भवितव्य कितें, तांची डेमोग्राफी कितें, गांव म्हणून तांचें अस्तित्व कितें, समाज म्हणून ते खंय उरतले, तांचें भवितव्य कितें, तांचे फुडले जे जनरेशन आसा, पिढी आसा तांचें कितें. आनी सद्या ज्या रोजीरोटीचेर ते जगता, म्हणजे जे चिबडां म्हणा, तवशी म्हणा, मिरसांगो म्हणा, ते हाजेर जे जगता ते थंय टिकून उरतले काय कितें, काय तें वतलें? सो अशे खुबशे प्रश्न निर्माण जाले. ह्याच प्रश्नांतल्यान काणकोणाय विरोध जाल्लो. ह्याच प्रश्नांतल्यान शेळ मेळावलीचें तर प्रकरण सगळ्यांक खबर आसा. शेळ मेळावली शेवटाक हें खूब उग्र आंदोलन जालें. थंय मागीर कितें जालें, सगळें गोंयान पळयलां, सगळे चडशे एसटी बांदव, हांगाय एसटी बांदव, कोड्रा चडशे, कोटाली सांगे हांगाय एसटी बांदव, आनी हांगा काणकोणांतय बऱ्या प्रमाणांत एसटी बांदव आसा. सो थंयच तुमी कित्याक पावता? गांवां कडेन आतां तुमी कित्याक वचपाक लागले? सरकाराक समजा जर जागा जाय जाल्यार सरकारान बाकीचे जे शारांक लागीं आशिल्ल्यो ज्यो जागा आसा त्यो सोदच्यो. तातूंतल्यान सगळ्यांची सोय जातली. गांवांत वचून तुमी गांव सगळे जे हें करता, गांवची सगळी डेमोग्राफी तुमी चेंज करता, तो तुमचो अट्टाहास आनी तो आग्रह तुमचो कित्याक? सरकारी जागा आसतली, कम्युनिटीची जागा आसतली, पूण ह्यो जागा आतां तश्यो आयसोलेट आनी बॅरन उरूना. थंय लोकवस्ती आसा आनी ती सुद्दां खूब मर्यादीत आनी खूब शिस्तीन लोकवस्ती उबी रावल्या. थंय बिल्डिंग्यो ना, थंय कोणें फ्लॅट बांदून ते विकपाक खातीर कोणें बिल्डिंग्यो काडूना. तो अशा जाग्यार शक्यतो वचूंक जायना. पूण नेमको सरकार अशा जाग्यांचेरच पावता. विरोध जर जाता जाल्यार मोठे प्रोजेक्ट जाका जमीन लागता, जशें हांवें आतांच सांगलें, ज्या जाग्यार मोठ्या प्रमाणात जमीन लागता ती जमीन कित्याक दिवची? आनी त्या सगळे गांवची सगळे म्हणजे जे कितें तो गांव उद्ध्वस्त जाता तो आमी कित्याक जावपाक दिवचो? ह्या पयलीं जेन्ना जुवारी सारख्या प्रोजेक्टाक भाऊसाहेब बांदोडकरांनी खूब बऱ्या मनान की हांगा एक इंडस्ट्रियलायजेशन येवचें, बाकीचे जे मोठे प्रोजेक्ट आसा तांकां एक विश्वास निर्माण जावचो म्हणून खूब मोठ्या प्रमाणात जागा दिली हांगा वास्को जुवारी नगर हांगा. ते जाग्याचें कितें जालें? ती जागा कंपनीन उपरांत प्लॉट घालून विकली सुद्दां. आनी सरकार म्हणटा आमचो कांय ताचेर नियंत्रण ना. पयर जाल्ल्या विधानसभा अधिवेशनात हो विशय जेन्ना चर्चेक आयलो तेन्ना सरकारान हात वयर काडले. तुमी हात कशे वयर काडूंक शकता? जागा कम्युनिटीची तरी सुद्दां सगळें नियंत्रण सरकाराचें आसता. आतां कंपनी दिल्ल्या कामा खातीर समजा जर ती जागा तशीच यूज करना, तो वापर करना आनी जर ती विकपा सारके हाजेर पावता जाल्यार सरकाराचो हस्तक्षेप आसूंकच जाय. थंय सरकार खंयच्याय परिस्थितीन ती रोखूंक शकता. सरकार कित्याक रोखना?
जे घोडे खंय तरी उदक पिवपाक लागला, खंय तरी दुसरे कडेन पावला आणि सरकाराची इच्छा दिसना भितर. ती सरकारान इच्छा दाखोवपाक जाय. जेन्ना पयर हांगा आमच्या भोमा जेन्ना रस्त्यार रुंदीकरण किंवा तो बायपास आसा ताका जेन्ना विरोध जावपाक लागलो तेन्ना केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी एक स्टेटमेंट केल्लो की जेन्ना असो रस्तो जेन्ना बायपास जाता किंवा रस्तो जेन्ना असो बगलमार्ग तयार जाता तेन्ना कांय लोक पयलींच थंय जागा जमनी घेवन तयार जाल्ले आसता. तांकां तांची इंट्रस्ट खबर आसता कितें आसता तें. आतां हांगा सुद्दां जो कोड्रा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा थंय सुद्दां जर तो प्रोजेक्ट येता म्हणून कळ्ळो तर तो आडे कडेच्यो जागा घेवपाचो झपाटो सुरू जाला आसतलो येन्ना मेरेन. नाल्यार पळोवचें कोणी तरी एक तपासचें. जेन्ना कन्फर्म जातलें की हांगा प्रोजेक्ट येता म्हणून जागा सगळ्यो वतल्यो. तो एक पट्टो केन्नाय कोण जर कोणाची इच्छा आसा जाल्यार कोणी वचून तो पट्टो पळोवचो. जो ग्रीन सगळो म्हणजे जाका आमी म्हणटा ग्रीन झोन अशे तरेचो तो आसा. सगळे डोंगर बिंगर आसा. शिवराड्या मेरेन तो पावता. हे सायडीन तो खांडेपाराक तेंकला आनी मदीं न्हंय आसा. दाबाळीक ते सायडीन तेंकला निरंकाल सायडीक. अशा हातून तो मदीं एक सुरक्षीत असो एक पट्टो आसा. थंय तुमी कित्याक पावता. शेळ मेळावलेचें तशेंच आशिल्लें. एक पट्टो ते सायडीन तो एकच उरिल्लो. तो थंय जेन्ना वचपाक लागले लोकांक कल्पना आयली आमचे गांव खंयच उरचे ना. लोक उबे रावले. खास करून एसटी बांधव उबे रावले आनी बाकीचे ओबीसी आनी इतर समाज ते उबे रावले आनी तांणी विरोध केलो. इतल्या विरोधा मेरेन तुमी कित्याक वता. सरकार कित्याक वता. सरकाराची भुमिका मुख्य म्हणजे हांगा विश्वासाचो भाग आसा. लोकांच्या मनात जो अविश्वास आसा सरकारी एकंदर धोरणा बद्दल ताका लागून ह्यो सगळ्यो गजाली घडटा. कारण जेन्ना जेन्ना अशे प्रोजेक्ट येता तेन्ना सरकार खूब आश्वासनां दिता. एअरपोर्टाच्या वेळार दिल्ली आश्वासनां आमकां आजूय याद आसा. कारण एअरपोर्ट हो आमच्या दोळ्या मुखारच सगळे ताचे कार्यवाही जाल्या आनी उबय आमच्या दोळ्या मुखारच जाला. तेन्ना दिल्ली आश्वासनां एकदां परत तपासून जर आमी पळयलीं फाटले जर आमी पेपराचेर जर फायल्स उगडल्यो जाल्यार आमच्या लक्षांत येतलें कोणें कोणें कितें कितें आश्वासनां दिल्लीं आनी तातूंतलीं कितलीं आश्वासनां पूर्ण जाल्या. जावना. तातूंतले 10% सुद्दां आश्वासनां पूर्ण जावना. किंबहुना थंय आशिल्ले लोक हे देशोधडीक लागले. तांची परिस्थिती बेकार आसा. निदान ते गांवांत रावन कितें तरी पोटपाण्याची सोय करताले. आतां तांकां गांवूय उरलो ना. अशी परिस्थिती. आडेकडेच्यो सगळ्यो जमनी लोकांनी घेवन मोकळे जाले. बिगर गोमंतकीयांच्यो जागा थंय जर आतां पळयल्यो आनी गोंयकारांच्यो खास करून राजकारण्याच्यो सुद्दां मोठ्या प्रमाणांत थंय जागा आसा. लोक ओपनली उलयता. उघडपणान उलयता. हांगाय तशें कितें जातलें काय कितें. लोकांक भंय आसा म्हणून लोक विरोध करता. तो सेंटिमेंट समजून सरकारान घेवपाक जाय. तो सेंटिमेंट समजून घेवचे पयलीं जर तुमी फुडें वचपाक लागले विरोध हो जातलोच. आनी ही चिंता फक्त कोड्राच्याच लोकांची, दाबाळच्या लोकांची, बेतोडेच्या लोकांचीच ना, खांडेपारच्या लोकांचीच ना. ही चिंता पुराय गोंयची आसा. मागीर अशा वेळार कोण तरी जो जाका कन्सर्न आसा तो थंय वचून उबो रावता. मागीर अशें म्हणटा फूस लायता. फूस लावपाचें कितें कारण आसता. फूस कोणाक कोण लायता. फूस ही तशी लावंक मेळना. जर ग्रावंड रियलिटी जर तशी आसत आनी लोकांक जर ती पडटा की बाबा हें जातकच आमी त्रासान पडटले लोक उबे रावतलेच. फूस कित्याक. कोण फूस लायता. म्हाका दिसना की लोक बेटेच विरोध करपाक उबे रावता. कालची कांय रिएक्शनां आमी पळयताले लोकांची. थंय लोकांचे जेन्युइन इश्यूज आसा. उदक तांकां मेळना. ज्या जाग्या वयल्यान उदक गोंयांत पावता थंय त्या गांवांक तेंकून आशिल्ल्या पयल्या गांवांक जर उदक मेळना जाल्यार आमी कसलीं आश्वासनां पूर्ण करता. सरकाराचें धोरण कितें ह्या सगळ्याचेर. तांकां नोकऱ्यो मेळटल्यो कितें आश्वासन. थंय जर 2 जॉब जर मेळना स्थानिकांक लागीं आशिल्ल्या जर MRF फॅक्टरीन समजा जर थळाव्यांक जर मेळना नोकऱ्यो जाल्यार तांणी कित्याक तो प्रोजेक्ट थंय मान्य करचो. परत आनी एक गजाल आसा. थंय आतां ना म्हणल्यार म्हणजे आमी जेन्ना काणकोण आमकां सगळे संपादकांक एकदां व्हेल्ले आनी आमी जेन्ना थंयच्या थळाव्या लोकांचो जेन्ना विचार घेताले समजून तर तांचें म्हणणें आशिल्लें की इतलो मोठो प्रोजेक्ट आयले उपरांत आमचें कितें जातलें. आमच्या ह्या गांवची कॅरींग कॅपेसिटी आसा काय कितें. कॅरींग कॅपेसिटी म्हणल्यार समजा जर मोठ्या प्रमाणांत एक 10-15 हजारांची जर वस्ती थंय उबी रावली जाल्यार त्या गांवांक वीज लागता. त्या गांवांक उदक लागता. त्या गांवांक रस्ते लागता. त्या गांवांक बाकीची शिदोरी लागता म्हणजे खाण पीण आनी बाकीच्यो गजाली लागता. आनी एकूण सगळो जो एक इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तो दिवपाची कॅपेसिटी आसा काय कितें. विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, कार्लोस
परेरा आणि खास करून विजय सरदेसाय आणि ह्या कॅरिंग कॅपॅसिटीचेर प्रश्न निर्माण केल्ले. पण त्या वेळार मॉविन गुदिन्हो सारख्या मनशांनी सांगलें, म्हणजे मंत्र्यांनी सांगलें, कॅरिंग कॅपॅसिटीच आमी हें करता ती पंचायतीन पळोवपाक जाय. कॅरिंग कॅपॅसिटी पंचायतीन पळोवपाची नासता. पंचायत फक्त हांगा जागा आसा काय ना इतलेंच सांगता. पंचायत ह्यो तज्ञाची समिती न्ही. कॅरिंग कॅपॅसिटी सरकारान पळोवपाक जाय. ताचे रिपरकशन, ताचे जे परिणाम आसा तेय सरकारान पळोवपाक जाय. हांगा म्हाका दिसता लोक जेन्ना उबे रावल्ले तेन्ना सरकारान एक बरे मनान की स्वच्छ अंतकरणान तांचे म्हणणें आयकून घेवपाक जाय. ते कितें सांगपाक सोदता. आरोप ह्या स्टेजीचेर कोणेच कोणाचेर करूंक जायना. लोक उबे रावपाचो लोकांचो पूर्ण लोकशायेन दिल्लो अधिकार आसा. लोक उबे रावतले, लोक विरोधूय करतले. लोकांक जर नाका जाल्यार मोठे प्रोजेक्ट लोकांचेर थोपवू नाका. ताचे परिणाम खूब गंभीर आसता, सामाजीक दृश्ट्यान म्हणटा, आनी ते ह्या आमच्या गोंयकारांनी खूब भोगलां ह्या पयलीं. सो आनी कितें भोगपाची पाळी एसटी बांधव आसूं, ओबीसी बांधव आसूं, बाकीचो समाज आसूं तांचेर येवपाक जायना. सरकारान वेळारच हो विचार करपाची गरज आसा. आमी हांगाच थांबता. IIT हो एक आतां धुमसोंक लागला. जो जशें उज्यान पेट घेवचे पयलीं जो धुंवर येता मोठ्या प्रमाणात तो थंय आतां खंय तरी सुरू जाला आनी तो ताचें उज्यांत रुपांतर जावंक जायना हाची काळजी सरकारान घेवपाक जाय. सरकारान ताचेर विचार करूंक जाय. आमी हांगाच थांबता. हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्रायब करा. दर सप्तकात आमी सांगला तुमकां की आमकां जशें शक्य जाता तशें आमी एडिटोरियल दिवपाचो तुमकां एक प्रयत्न करतले. हें आमचें दुसरें एडिटोरियल. ह्या पयलीं आमी टायगर रिझर्वाचेर एडिटोरियल केल्लें गेल्या सप्तकांत. तुमी तेंवूय जरूर पळयात, कारण टायगर रिझर्व हें गोंयांत कितलें म्हत्वाचें आसा तें आमी सांगपाचो तातूंत यत्न केल्लो. होय तुमी जरूर सगळे पळोवचे अशी तुमकां विनंती आसा आनी थांबता. देव बरें करूं.